गोंयच्या तरणाट्यांचो तियात्र पंगड लंडनाक तियात्र सादर करपाक वयतलो. तियात्र अकादमी ऑफ गोवा, कला आनी संस्कृती संचालनालय, मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकारान तांकां पुराय तेंको दिला. आमकां सगळ्यांक प्रावड मुवमेंट आयज की आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे तियात्रीस भाव आयज लंडन वयतात आपलो शो परफॉर्म करपाक. तांकां सगळ्यांत पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन्स तुमकां आनी ऑल the best तुमच्या फ्युचर जर्नी. तुमी पळयता आसतले तियात्रीस म्हणटात ते आमच्या मांद्रे मतदारसंघात खुबशे जायते आहात, पूण हे लेवलीचेर पावपी म्हाका दिसता ह्यो ट्रूप पयलोच आहा आनी खरेंच आमकां बरें दिसता की अभिमान दिसता की आमच्या मतदारसंघातले कलाकार आहात जे भायल्या देशांनी परफॉर्म करतात आनी अशेंच तेंचें कार्य तेंच्यांनी चालू दवरपाचें. म्हाका दिसता तेंचें तियात्राचें नांव गेम चेंजर आहा आनी गेम चेंजर म्हटल्यार तुमी एंटायर तियात्राच्या इतिहासात गेम चेंज करूं शकता इतली कॅपेसिटी तुमचे कडेन आहा. आलेसीन बाबाक लीड करता म्हणून कॉंग्रेच्युलेशन्स वन्स अगेन आनी अशेंच तुमचें कार्य चालू दवरचें. धन्यवाद. जे आमच्या समाजान जे टॉपीक चालू आसतात या आतांच्या समाजाक लागतात तसले आमी टॉपीक घेतात आनी हो एक धाकटोच टॉपीक घेतला. आमी गेम चेंजर म्हणल्यार दुसऱ्याचें जिवीत आमी कशें चेंज करूंक शकतात आमच्या लायफा वरवीं. आमी आमचें लायफ सुदारत जाल्यार दुसऱ्याच्या जिवितान कसो आमी बदल हाडूंक शकता हाचे वयर हांवें उजवाड घातलेलो आसा आनी तेंच दाखयलेलें आसा की आमी दुसऱ्याचें जिवीत चेंज करूंक वावरोया, दुसऱ्याच्या जिविताची जो दुखी आहा ताची गेम चेंज करुया आनी ताका सुखान हाडया. हे भाशेचो हांव संदेश दिवंक ह्या तियात्रांतल्यान वावुरला. आलेशीन दे मोरजी हाच्या पंगडाचो एक वांगडी. जेन्ना आमी पयलेच फावट सरा लागीं गेले, सर आमकां एक अशी ऑफर आयल्या लंडन वचपाक, तुजो आदार आनी सहकार जाय पडटलो. ताणें आनी फाटीं फुडें कांयच पळोवंक ना, तुमी फुडें सरात, सगळे वाटेन आपूण तुमच्या सांगाताक आसा. विजाचें प्रॉब्लम, कसलेंय प्रॉब्लम आसूं म्हजो सगलो सहकार आसतलो. बाकीचे सगळे आमच्या वांगड्यांनी सांगलां. इतलेंच म्हणून हांव आमच्या फूल ट्रुपाच्या नांवान सर जीत आरोलकर हांकां काळजाचे खोलायेक तान देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचें फुडलें कॅरियर, फुडली वाटचाल बरी जावची म्हणून ताका येश आवडटा. पिटर रॉड्रिगीस आलेसीन दे मोरजी हांच्या शोवांक गेली 15 वर्सां सुमार एक्टींग करता. सरजीत आरोलकर तुमकां खेरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक सरजीत आरोलकर आमदार नासतनाय तेन्ना तो आमदार आसूंक ना, सादो एक मनीस कसो आमचे मदें वावुरतालो, एक इश्ट कसो. तेन्ना आमी दिल्ली वचपाक आसले आनी ताणें आपल्या बोल्सान हात घालून आमकां आर्थीक मजत केल्ली आनी पयलेच फावट आलेसीन दे मोरजी हाचो फूल पुराय पंगड मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो पंगड दिल्ली शारान आमी शो करून आयले. तेच भाशेन ताचे उपरांत आमी मुंबय शारान 2 फावटी गेले, तेन्नाय ताणें आमकां थ्रू आर्ट एंड कल्चर ह्या डिपार्टमेंटा वरवीं जाय तो सहकार केल्लो आसा. आनी आतां जे भाशेन आलेसिनान सांगलां ते भाशेन जाय तो आधार ताणें आमकां दिल्लो आसा. आनी इतलेंच न्हय, आमकां विचारतालो फोन करून, आरे तुमचें वचपाचें कितें जालां, असो हुस्को दाखोवपी एकूच आमदार जो जावन आसा सरजीत आरोलकर. पुराय ट्रुपाच्या नांवान तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडाराक अदीक बरें येस आमी तुमकां हाडयता. देव बरें करूं सर. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.